बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. सर्गीच्या बापा, हांव तुका आर्गां दिता, दिनवास दिता आनी तुजी वाखाणी करता, कित्याक तुवें तुज्या एकल्याची थोड्या मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताक संवसारांत धाडून जेजूच्या कोश्टा मरणां आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं म्हजी दुयेंसां, त्रास, कोश्ट, पेस्त, पिडा, कोटेपण, अनबावार्थीपण आनी गरिबसाण पयस केली देखून सर्गीच्या बापा, हांव तुका आर्गां दिता, कित्याक तुवें म्हाका आयज पासून सांबाळून आनी राखून दवरलो देखून, आनीक हांव तुका भास दिता की हांव केदींच पातो करचो ना आनीक हांव जेजूचे भाशेन पवित्र रावन जेजूच्या नांवान आनीक पवित्र आत्म्याच्या आदारान सदांच मोरो पासून अजापां आनीक मिलाग्रो कोत्तलो. आमेन. पवित्र आत्म्या, म्हाका कृपा दी, बळ दी तुजी खबर परगटूंक आनी सगळीं तुजीं उतरां कर. आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हांवें मागणें करता तुका, म्हाका कृपा दी, बळ दी तुजी खबर परगटूंक. आमेन. पवित्र आत्म्या, जो लोक हो व्हिडियो आयकून दुसऱ्यांक धाडटा, शेअर करता, तांकां सदां काल धाडपाक हुस्को दी, तांच्या मनाक घातलाय आनीक तांची सगळीं दुयेंसां बरीं कर, कोवीड पिडा तांची सोंशिल्ली पयस कर, तशेंच तांची कसलींच कामां आडकोन उरलीं जाल्यार सगळीं कामां तांची तूं सुटावी करून दी. आमेन. आयज जावन आहा 22 तारीख जानेराची 2021. हांव सजमोतां देवाचे भाशेन ज्या लोकांनी व्हिडियो आयकला ती पवित्र जाली म्हणून आनीक जेजूचो वावर नेट्यान फुडें व्हरतात म्हणून. आमेन. जॉन 13 वळ जावन आहा 18. हांव तुमची सगल्यांची खबर करिना, कोणाक हांवें विंचून काडल्यात ते हांव जाणा, पूण पवित्र पुस्तकांतलें हें उतर पाळून येवंक जाय, जो म्हजे बरोबर जेवणाक बसलेलो आसा ताणेंच म्हजेर कोंत उबारली. 19. हें घडोवन येतलें तेन्ना हांवूच तो म्हूण तुमी बावाट दवरचे खातीर हें घडचे आदींच हांव तुमकां सांगून दवरतां. 20. हांव तुमकां स्वता सांगता, हांव धाडटा तांकां मानून घेतात तीं म्हाका मानून घेतात आनीक म्हाका मानून घेतात तीं म्हाका पाठयला ताका मानून घेतात. जेजून ही पद्दती सारकी आमकां सुटावी करून दिल्या. बरे भाशेन जशें भुरग्यां सोजमायताय ते भाशेन एक एक उतर सारकें सुडोवन सांगिलां की हांव धाडटा तांकां मानून घेतात तीं म्हाका मानून घेतात आनीक म्हाका मानून घेतात तीं म्हाका पाठयला ताका मानून घेतात. हिंगा आमी 18 सान चोयले जाल्यार जेजू म्हणटा, हांवें 12 जाणां विंचून काडले, तरूय पूण एकटो म्हजो घात घेतलो आनीक तेंय हेजेर प्रूफ बरयलेलो आहा ओल्ड टेस्टामेंटाचेर. तर ते प्रुफा लागून हें सगळें घडोवन येतलें आनीक जेजूक खुर्सार मारपाचो एक कोश्ट त्रास जेजूक दिवपाचे कुडीक हें सगळें ओल्ड टेस्टामेंटांत बरयलेलें आहा. आनीक हो सारको फूल प्रूफ, हो खंयचो कोंड्या बडयांचो ओर केसलो मॅजीक ओर केसलें फकाण करपाचें हें देवा गेलें पडे कातोलीकपण आहा तेसोलें न्ही. तें हेजेर तेजेर आमकां दिश्टी पडटा देवान रचिलां ते वस्तूचें कांय घडलो ना. तें तें डायरेक्ट आमकां पळय रचणार देव आहा हें सगळें आमकां पळय दिश्टी पडटा. तें रचणार देवान पळय घडलां, तें रचतल्या देवान हें सगळें घडून हाडलां. आख्खो पोरनो करार तसोच नवो करार तेणें घडून हाडला. आनीक कराराचेर बरयलो आहा दोनी की एक तितूलें उतर हाल्स जावपाक आनीक येशें तेशें जावपाक चान्स ना. फकत चेंजीस जाले म्हणटा त्यो ओल्ड टेस्टामेंट आहा, चेंज न्ही ती, पूण ओल्ड टेस्टामेंट तेजेर चलतालो ते आमी सिंतीत दवरपाचो. हांवें कांय चेंज केलो ना, तेन्ना कोणें केलो ना, पूण ओल्ड टेस्टामेंट पळय आहा तो आमी सिंतीत दवरपाचो की तो जेजूच्या पयलो. जेजू कोश्ट मरण हुरसार खिळावन जिवंत जावचे पयलो तो करार, पोरनो करार, ओल्ड टेस्टामेंट. हें बरे भाशेन तुमी आमी कातोलिकांनी सोजमो जाय. कित्याक जायतो कातोलीक लोक आपूण ब्रादर सिस्टर म्हणटा आनीक येश कोन्न लोकांक फोंडांत घालता. आख्ख्या संवसाराक, हिंगा गोंया म्हणून न्ही सांगना तुमकां हांव, आख्ख्या संवसाराक कोणें कितें सांगिल्लें हें कोराय, ती लायन म्हळ्यार तो वेर्स म्हळ्यार आनी काबार कोराय काबार. पूण वेर्स खूंय आहा? पोन्न्या करारां आहा. थिंगा तूं देवा कडेन हात जोड, पांय पण, तकली जमनी तेंकोयन आनीक नाक जोरोयन दिमी फोंड तूं मागोता. पोन्न्या करार तो, पोन्न्या करार. तेदोणा एश केल्यार देव मनशांक चोयतालो, मनशाची काकूट टिकतालो आनीक मनशांक पडे कितें मागताय तितूलें तेका फावो कोतालो, ओ सोडयतालो विघ्नांतलो. तेणें पडे कितें मागिलां तें तेका फावो जातालें मनशाचे बरे करणे उदेशी. तर आमी आतां न्यू टेस्टामेंटान आसतना आमी सारको सिंतीद करपाक जावो. आनीक हो सिंतीद तुका तूं पवित्र जाल शिवाय हो सिंतीद तुका येवपाचो ना. तूं कितले बायबल वर्स म्हटली, तुमी कितले बायबल रिडींग कोतली, तुमी कितली गॉस्पल म्युजीक म्हणटा तें आयकतली आनीक म्हुट्टली जिवा बरें आसता, पूण तेदें वत तें तेका म्हणटा हॅप्पीनस, खुशालकाय, तेका आनंद बरी तितून जायना, जॉयफूल म्हणटा तितून जायना. जॉयफूल म्हळ्यार कितें? तुका पडे प्रश्न आहा, दुयेंस आहा, गोरीबसाणी आहा, तें सोडून तुका पडे कितें जायें तें तुवें दोळ्यां कडेन धरून स्वर्गीच्या बापा कडेन मागपा जाय. ना जाल्यार नव्या टेस्टामेंटांतलें तुवें पवित्र जायन हीं उतरां उचारपा जाय. तर हे भाशेन आमगेलो हो संवसार चलता आतां. तर तुमकां कोणाच्या बोले गेल्यार तुमकां लोक पोन्न्या करार तूं लायन दितलो, ओ वेर्स दितलो आनी तुमी त्यो मुडीत रावतलीं. आनी तो वेर्स तो बरो कोण आशिल्लो जाल्यार तो पोन्न्या करारान आहा की call to me and I will answer you. हो एक वेर्स सारको फेमस जालो आहा आमच्या कातोलिकां मदें, जेरमाया 33:3. जायतो लोक हे वेर्स आनी मासाल मारता आनी सांगता हो देवागेलो फोन नंबर कितलो, जेरमाया 33:3, कॉल टू मी आनी and I will answer you. म्हाका तूं उलो मार आनीक हांव तुका जबाब दितलो. हो कोण प्रोफेट. तेदोणा तुवें बरी कार्य कोन्न देवाक तुवें उलो मारपा आसलो. देवाक तांकां खबर ना बाप कोण, पूत कोण आनी पवित्र आत्मो कोण तो. तेदोणा संवसार ते भाशेन चलतालो. तर आमी आतां बरें शाठूक रावपा जाय कातोलिकांनी. आमी पोन्न्या करार वचोन जेजू येची न्ही पयलो वचोन ते भाशेन आमी जियापा शिरीपण. ही आमची सारकी मिस्टेक व्हडली कातोलिकांगेली. कितें घेताय हुंय झरयताय, दूख जात एक कळे आनीक तुमी दूख वचपाक ट्यूब लायताय दुसरी कळे, ते सो खबर त्यो. पोन्नो करार देखून तुमी उजार करता आसतना सारकें शाठूक रावपा जाय. तीं उतरां कितको उलयलें, तूं कोणाको मागोता तें तुवें सारकें सारकें चोत्रायन रावपा जाय. ती चोत्राय येतो क्या दोणा तुमकां येवपाची ना ती. म्हाकाय नासलो ती चोत्राय. हांव लोकांक सांगतालो वचो हो जेजूगे number John 33:3, call to me and I will answer you. म्हणटोच तुमी देवाक फोन मारी आनी तुमकां देव आन्सर करतलो फोनाक. म्हणटोच तुमी देवा कडेन मागाय, देव तुमकां दितलो. म्हणटोच कोणाको मागाय म्हाका खबर ना, देवाको मागाय म्हाका सांगून सोडटालो लोकांक काबार. तुमी मागीर देवाको मागतालीं खबर ना, वा ती जेजूको मागतालीं जो खबर ना, वा पवित्र आत्म्याको मागतालीं जो खबर ना, ना सायबिणीको मागतालीं जो खबर ना, सांताको मागतालीं जो खबर ना, ना म्हूण हे तुमी पवित्र खुरीस म्हणटाय तें करून जाल्यार त्या खुर्साको मागतालीं जो खबर ना. पूण मुगले मोतीन तेंचें आसलोलें कित्याक हांव पवित्र जावंक ना ते दोणा. आतां तुमी म्हाका खुंयचो बायबल वेर साडे हांव तुमकां ऑन the spot सांगता तें आनी म्हाका चिंतूं देखूं नाका. तो वेर तुका फायद्या जातलो जावपा ना तो. तूं पवित्र जाल शिवाय हें सगळें तुका स्टोरी बूक आख्खो बायबल, तो पोन्नो जावं वा नवो जावं. तर हिंगा जेजू कितें म्हणटा हांव जाणा आपणें कोणाक विचून काडलें तें, पूण एकलो आपल्याचो घात घेतलो. आनी हें म्हणटा सगळें घडोवन येता कित्याक हें सगळें पोरण्या कोरारांत बरयलोलें आहा. आनीक आतां जेजू म्हणटा वो म्हजेर बावाट दवरपाक लागून एश कोन तें सगळें देवान घडून हाडलो. प्रूफ तो बावाट म्हणल्यार कितें? प्रूफ. तुका प्रूफ ना जाल्यार तूं कांय बावाट दवरपा ना. आख्खो इस्रायल प्रूफ आहा जेजूचो, आख्खो इस्रायल, एक आनी दोन मनीस न्ही. ओ तेणें धाडायन बिको धाडायन बुडोवन कोणा मान, कोणा जीत मान, कोणाक धोक धोक दीन, वो कोणा मिलिटरी खाण, ओर कोणा गोंट कातून आनी एश कोन तेश कोन जेजून कांय केलो ना तें. आख्खो इस्रायल जेजूक विटनेस आहा, प्रूफ आहा, एक आनी दोन मनीस न्ही की जेजू देवा गेलो पूत म्हणून. ये तेंगेले फारिजो हात देखून पळय आहाय, तेंगेल्यो पिळग्यो त्या जेजूगे टायमारी त्यो देखून जाणा आसल्यो जेजू देवागे पूत म्हणून. आतां हेका पिशां काडले तेणें, हे आतां लोकां पिशां काडटाय आतां ज्यूस आहाय ते की जेजू देवागे पूत न्ही, आमी जेजू रावताय म्हणून, आजून मेसाय आमी रावता म्हणटाय ते, रावताय ते आजून. तेदो पळय आसले, तेदो ते ज्युसांगे पळय पाद्रे आसले ते जाणा आसले. थिंग बरयलो आहा बायबलाचेर, चुया बरें करून हांवें तुमकां वाचून सांगिलां. तेका लागून तुमकां हांव सांगता व्हिडियो एक पाटी घान सोडनाकाय. ते उतराची सोजमणी तुमी मनान पयलीं मांदून घेवपा जाय, प्रूफ जावपा जाय तुमचे कडेन, मोतीन तुमी प्रूफ करपा जाय की बाबा हें सत खरें. आनीक तें आयकोन तुमी पवित्र जातलीं आनीक त्या दोणा पवित्र आत्मा तुमचे भितर येतलो आनी तुमकां मागीर खूद कळटलें कितें सत आनी कितें फट ती. ओर कितकोन चलता पोरणे पोन्न्या कोरारांतलो देखून वेस कितकोन चलतलो, तुका तो केदों लागतलो आनी खंयची वेस लागपा नाय ते. तर आमकां ही जाणकारी केदों येता पवित्र आत्मो तुजे भितर येतोच, तूं पवित्र जातोच. पवित्र जावपाक म्हगेलो डिस्क्रिप्शन तुमी चोयाय, 7 मिनटां दिता तुमकां हांव, 7 मिनटां भितर तुमी पवित्र जाय. ओर 10 मिनटां कितू पड तुमकां वाचूंक लागताय, स्लो आसताय जाल्यार 10 मिनट लागतल्यो, ना जाल्यार फास्ट आशिल्ल्यार 7 मिनट पुरो. आनीक 2 जाय 2 पाड्याचे नो प्रॉब्लम, आचाय जात तितू पाड्याच्याय आनीक पवित्र जाय, आयच्या आयज पवित्र जाय, हाल्यां राव नाकाय. एक पाडे आसून कोमेस केलें, 2 3 4 5 पाड्याच्याय तुमगे मना तुका शांती मेळना, 4 5 पाड्याच्याय आनीक पवित्र जाय, उठ नाकाय कदला वयली. एक पाडे आसपाक कोमेस केलें पवित्र जाय, थांब नाकाय. तुमी उठोता गोडी टाटकून कितें जायन गोडी तुमी थिंगा ब्रेकडावन जायत. एक पाडे आसूंक लागोली तेन्ना पवित्र जाय ऑन the spot. तर हांव तुमकां कितें सांगता हिंगा की म्हाका मानून घेतात आनीक म्हाका मानून घेतात ती म्हाका पाठयला ताका मानून घेतात. हिंगा जेजू आमकां ही पद्दत आमकां जेजू हिंगा शिकयता की रोजार कितकोन करपाचें. मुगेले बापा कडेन मागतली तुमी जाल्यार मुगे नांवान मागाय. आनी आनी कांय ना, जेजू म्हणटा म्हाका पाठयला ताका मानून घेतात. तर जेजून पळय आमकां पद्दत शिकयल्या आमच्या बापा सोर्गीच्या, तर आमी ती पद्दत चालू दवरपा जाय. जेजूच्या नांवान कितें हें मागणें जेजून शिकयलां आमच्या बापा सोर्गीच्या. ह्या मागणें हांव करता तुका सोर्गीच्या बापा जेजूच्या नांवान, मागीर मागणें कोमेस करे आमच्या बापा सोर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्याचें आमकां, तुजी खुशी स्वर्गार तुजी संवसारांतूय जावं. आमचो दिसपट्टो इगर्ज आयज आमकां दीप. आमी पयलीं देवा वाखाणटाय, दुसरी भागां आमी देवा कडेन मागताय जेजूच्या नांवान, सोर्गीच्या बापा कडेन. तर जायतो म्हाका आज देखून कोणें व्हिडियो धाडलो, थिंगा एक बायल म्हणटा आपल्याक जेजून बरी केली, आनी ताका ते कांय खबर ना कितें उलयता ती, पूण आसूं जेजून बरी केली म्हणटा ती, पूण म्हाका जाल्यार दिसना ती बरी जालीश म्हणून. तेगेलो एस्ताद चोयल्यार तेसो आहा. कित्याक लोक पळय दुसऱ्यांक कॉन्टेक्ट करता, तांकां खबर ना कितको सिस्टम चलत ती, कोणा खबर ना. आनी हे कोण हे लोकांक होणा उडोवपाचें आनी तांकां वायट चड आहा. एश कोन पळय रोंग शिकयताय, धर्माची पळय समजणी नासतना पळय शिकयताय, तेंचे चड वायट वाडप आहा. बायबलाचें डायरेक्ट आहा सारकें, जेजून सांगिलां. हेका लागून तुमी चतूर जावपा लागून तुमी पवित्र जावपा जाय. आनी आनी उपाव ना तितून तुमगेलें वायट जिवीत सोडय. आनीक हांव धाडटा तांकां मांदून घेतात ती म्हाका मांदून घेतात. तर आतां जेजून कोणा धाडले वचो आतां 2020 आसान म्हाका धाडला. आपल्या गेले पळय बायबला प्रॅक्टिकल बूक आहा न्यू टेस्टामेंट तो लोकां शिकोय आनी प्रॅक्टिकल लोकां करपा लाय जाण एकल्याक. क्लासी 30 भुरगे येताय म्हूण तूं इस्कलां 60 आहाय, एक एक व्हडली इस्कलां 50 आहाय, 50 भुरगीं धर तूं येयता आहाय, येयता आहले 50 भुरग्यांक तें प्रॅक्टिकल करपा जाय, ना जाल्यार फेल. इस्कला वचोन फायद ना. 3 पाट फेल जाल्यार मागीर घरान बसयता, मागीर प्रायवेट एसएससी कोताय ती. गोंयांत कितू लोकांनी प्रायवेट एसएससी केले त्यो चोयाय. तूं तर प्रॅक्टिकल तर फेल जालो जाल्यार तूं फेल, आनी तुका तो प्रॅक्टिकल करपाक कोण ना जाल्यार तूं फेल. ते भाशेन न्हू हो बायबल शिकोवपाक हें प्रॅक्टिकल पड जेजून केलां तें आमी करपा जाय ना. कित्याक बरोवन दवरलें तें? ह्यो मिलाग्रो बायबलाचे जेजू न्हू कित्याक बरोवन दवरले? हो पवित्र आत्म्यान ओर बाप आमचो स्वर्गीच्या बापान कित्याक बरोवन दवरले त्यो? सांतीस त्रिजातीच्या एकल्याच देवान हो पोन्नो नवो कोरार कित्याक बरोवन दवरला? तो आमी वेव्हारांक घालपाक. Go and teach the good news to everyone. सगल्यांक हो बरी खबर शिकोय. आनी जेन्ना तूं शिकयतलो ह्यो तुका सगल्यो सवलत्यो तूं लोकांक करून दाखयतलो, दुसऱ्याचे हात धरून तेजी दुयेंसां पेकयतलो, दुसऱ्याचे देंवसार धाडायतलो, सोरपांक हातीन धरतलो, आनी वीख देखून पियेल्यार तुका लागचें ना. तूं शिकोवपा लागोतरी नवो करार हें जातलें, पयलीं जावपा ना तें. तूं हात धर ना पांय धर, कोणाक कांय बरें मेळपा ना. आमगे गोंया आहाय तें सांगिल्लें तुमकां, आमगे ब्रादर सिस्टर पड कोण दोंद घालून बसले आई गोंयांत आपूण हें कोत म्हणून कितें कावन्सिलींग कोत म्हणून हे तेसोले तेका कांय जायना. जात जाल्यार तेणें पयलीं शिकोवपा जाय लोकांक. तुमी घराक वचोन कोरयाय, तुमी खुद घराक वचाय प्रॅक्टिकल कोरयाय. हांव तुमकां सांगोता हेच कोरयाय, तुमगेलें सगळें नोपोज जातलें. कातीचें दुयेंस, कुडीचें दुयेंस, इन्फेक्शनाचें दुयेंस, एलर्जीचें दुयेंस, आनी कितें आसमा आनी कितें पडली दुयेंस आहाय गोंयांत, ती सगळीं मिनटी कोडोन वयतलीं. पूण हें कोण शिकयना गोंयांत. तूं मुठाय जाणटेले घरा वचोन जेवण दिना जाल्यार पयशे म्हाका दी, हांव ती जेवण दिता, हेजे बरें जाता मनीस. हें ओल्ड पोन्नो करारो आतां सांगेल तुमकां. पोन्ने करारा पड तूं एशें कोन्न कितें सवलत्यो आनी लोकांक कितें बरें कोतालो तेदो तुका देव बरें दितालो. आतां तें करपा नाका. तें जेजून सगळें कोण खुर्साचेर एक्सचेंज कोण काबार केली. आमकां जेजून सांगेल तेंचे मोतीन दवरया आमी. तुमगे आनी चलोय नाकाय न्यायालय. एका दिल्यार बरें जातलें, हुरसा दिल्यार बरें जातलें, हुरसा पेंट मारल्यार बरें जातलो, हुरसा धांपणी गायल्यार बरें जातलें, आनी कितें गायली कांतर पड काडटाय ते सोडल्याय तकलेन. हेंचेर सारकें वायट येवप आहा. हें पडे हेश कोन्न कांतरांनी एका रेसिपी दिताय, तेका मान दिताय, तेका चेपे काडटाय, तेजे दिमगांनी तेका रोजार कोताय, हें पडे दाखयताय तेका सारकें वायटाचें वायट. बायबलाचें बरयलो आहा सारकें साप साप जेजून सांगिलां. पडे रंग पडे कोण सजमण दिता तेंकां निसणटोन तेंचें. तेका लागून हांव तुमकां सदां सांगोता हें चोय नाकाय. कित्याक फुडली जोत वयता तशें करून तूं हाडली जोत वयता, मागीर ती सांगताय तें आयकोन तुमी मागीर तशें कोताय जालें काबार संवसार. तुमी तेका चोयताय म्हण तूं मानून घेताय, सगळे फाल्स तुमी मानून घेताय, आनी एक दीस मागीर तें फाल्स तुमगे जिवितांत घडटा. कित्याक जें उतर तूं मोतींत आयकता, तोंडान आयकता, आयकता कानांनी, तें एक बीं जाल्ल्या परी जेजून सांगिलां देवाचें राज जावन आसा एक बियांच्या परी. भाताचें तुमी सजमण घेयाय, भाताचो रोव काडटाय भात घान आनी तें रोयताय, आनी स्लो स्लो तेजी पीक जाता, आनी एक दीस तुका 4 म्हयन्यांनी तुका म्हाजी भात मेळटा. तेश कोन्न तूं पळय कानांनी पड कितें आयकता, हें लोकांक फाल्स पड कितें तुजी कानां पडटा, तें तुगेलें कानां आनी तुगेलें जिवितांत तें भितरल्यान किल्लोता, आनी एक दीस मागीर तेजी रुपी जाता, आनी मागीर एक दीस तेजें फळ जाता, आनी त्या फळाचो परिणाम वायट दुयेंसां, एक्सिडेंट, आनीक माऱ्या माऱ्यो, किजिलां, आनीक मागीर हे सुयसायड, हे सगळे सुयसायड, आनी मागीर हे कोण आतां सुपारी किलर कातोलीक, आनीक सगळें वायट दुसऱ्या आड उडोवपाचें, पोंदा उडोवपाचें, शेजऱ्यां दुखोवपाचें, हें सगळें चलता. कित्याक हेका लागून तेका लागून हांव तुमकां सांगता हें सगळें सोडयाय. हो सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्म आहा सारकें डेंजर. तुगे गूड मॉर्निंग मॅसेज येता ती देखून तुजें निसणटोन म्हाका येता हांव टाटको आचिता सगल्यो रॉंग हांव डिलीट करता भायर मारता. हें बी सारकें डेंजर. हें तर तुवें मारून गेलें. वय म्हाका आज म्हगेले फ्रेंडान बरी मॅसेज धाडल्या आनी हेजेर आज म्हजो दीस बरो वयतलो. फोकाण तुमकां हजरांनी फ्रेंड आहाय, हजरान तुमकां दिसा गूड मॉर्निंग मॅसेज येता आनी थंय वचून तुमच्या निसणटोन. देवागेल्यो गॉस्पल मॅसेज आनी कितें घाण सगळें घाण रोजार घाण सगळें तुमकां धाडटाय सगळें निसणटोन. तुमी घरांत चोयाय कितें जालो आहा तें, हो तेजो परिणाम हांवें सांगपाक गरज ना तुमकां. घरांत चोयाय कितू मेंबर सगळीं मेंबरां कितू आनी न्ही कोण आनी बरी न्हय, सगळ्यांचे केसो दुयेंस केसो वायट केसो पिल्ले घेताय, खुंयची दोतोरां बोले वयताय आनी कोण ब्रादरां बोले वयताय आनी सिस्टरां बोले कोण वयताय ती चोयाय तुमी सगळीं. तर हिंगा जेजून आमकां पद्दत शिकयल्या, म्हाका मानून घेतात ती. आतां कोण पळय म्हजीं उतरां हीं पवित्र आत्म्यागेलीं उतरां आयकोन तुमी मानून घेन पवित्र जातलीं जाल्यार तीं तेन्ना की तुमी जेजूक मानताय. ना जाल्यार तुमी जेजू म्हळ्यार आनी दिमकुऱ्यान चलोन वचाय हिंगा खूंय केरला वचोन, ना जाल्यार सगळे खुर्सां पोळां हार घाले, ना जाल्यार वाती लाय खुर्सांक बांबोल वचोन लाय खूंय लाय, तुमगेलें एक पयशाचें काम जावपाना. तुमी तर बापाक जेजूक मानून घेतली जाल्यार तुमी पयलें ही देवाच्या उतराची सोजमण आयकोन हें प्रॅक्टिकल करपाक तुमी आयतीं जावपा जाय, पवित्र जायन येवपा जाय. जेन्ना तुमी पवित्र जाली तेन्नाच तुमी म्हाका पाठयला ताका मान दितली. तेन्ना तुमी तुमकां कळटलें की म्हगेलें मागणें जावपा जाय सोर्गीच्या बापाक जेजूच्या नांवान आमेन. आनीक आनीक पद्दत ना. खुंयचो एवांजेल घे तूं सगलो फायनली तुका शेवटीक तुका पवित्र जाचें पडटा. कित्याक म्हाका तूं नव्या टेस्टामेंटान दाखय जेजून अशें बरयलां तेशें बरयलां म्हणून सगळें कितें न्यू टेस्टामेंटान मेळटा तितलेंय पवित्र जावपाचें. तेज भायर आनीक एक तूं नव्या टेस्टामेंटान कांय ना. एकवीस अशें उलोवन जातोच जेजू सगळोच थरथरलो आनीक उगतेपणी जेजून म्हणलें, हांव तुमकां सत सांगता, तुमच्या भितरलो एकलो म्हजो घात घेतलो. तो कोणाची खबर करतालो काय म्हूण दुबावान शीस एकामेकाक पळोवंक लागले. ताच्या शिसां मदलो एकलो जेजू मोग करीतो जेजूचे कुंशीक जेवणाक बसून आसलो, देखून शिमांव पेदरून ताका खुणा करून म्हणलें, तो कोणाची खबर करता? म्हणटच तो एकोडे इंसाता आतां जॉना कडेन शीस जेजू सायडीन जेवणाक बसलो आतां पेद्रू जेजू कोणा खबर करता मो. ताणें जेजूच्या हड्ड्यार बागोन जेजूक म्हणलें, सुमिया तो कोण? आतां म्युजिकल हेड घाताय तेशें करून हेणें तोपी काडली कोणें पेद्रून काडली हेजे गायली जॉन जुवांवाचेर. आतां एवांजेल आसताय तो जॉन, हो एवांजेल तेणें जॉनान बरयला. जॉनान म्हाजें काडलें जेजूक आयकली इंसाली म्हाजी की हो मनीस कोण जो तुजो घात घेवपाचो आहा तो. जेजून परतीपाळ केलो, जाका हांव उंडयाचो कुडको बुडोवन दितलो तोच तो. आनीक ताणें उंड्याचो कुडको घेतलो आनीक तो बुडोवन जुदासाक सिमांव इस्कोरियाटाच्या पुताक दिलो. उंड्याचो कुडको घेतल्या उपरांत ताचे भितर सोयतान रिगलो. जेजून ताका म्हणलें, तूं करूंक वेताय तें वेगींच कर. कित्या पासत ताणें अशें ताका म्हणलें हे जेवणाक बसलोल्या दुसऱ्याक कोणाकूच समजोना, समजोंक ना. हिंगा आमकां कळोन येता की हो जुदास जो गोळ दिन मेला तो जेजूचो घात घेतलो म्हणून. आनी हें सगळें घडोवन येयलें देवागेलो प्लान आतां हिंगा काबार जावपा वयता. पॅशन ऑफ क्रायस्ट आतां हिंगा कोमेस जावपा उगो जाला. तर देवागे जेजू गेली प्रवचन करून जालें म्हणटच आतां जेजू तयार जाता हें सगळें भोगूंक मनशांच्या हातींत जे परी बरयलोलें आहा. आनीक तें भोगले शिवाय मनशाक सुटका मेळना, कित्याक जो लोक मेंढऱ्यांक बोकड्यांक आनीक कोणाक पडे मारून रोगताचो पडे बलिदान दिताले देवाकू, तें बंद जावपाक आनीक हें देवागलें खूद बलिदान देवान आपल्याच्या पुताक धाडून एक मेंढऱ्याचे सुवातेर आपल्याचे पुताचें बलिदान करून सगल्यांची पातकां बोगसून काडलीं, धुवून काडलीं. तर हेका लागून हें घडोवन येता आतां. आनी हिंगा जेजू कितें म्हणटा, हो उंड्याचो कुडको घेतल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो. तर आमकां कातोलिकांक तशें जाता तें, आमगेलें जिवीत वाडोवंक पावना, चडोवंक पावना, आमगेलें जिवीत दिसान दीस पास्ट जायत वयता. जरी तर तुमकां स्वता तेणें बरो हें केलो, उदरगत बरी केली, बरें शिकलो, बरें काम करता, मोटर घेयलां, गाडी घेयल्या, भाट घेयलां, घर काडलां, काजार जाला, भुरगीं जालें, बरी उदरगत जाली म्हणटाय तुमी. पूण हिंगा जेजू कितें म्हणटा तो चोयात. हिंगा आमचो नवो करार कितें सांगता तें सारकें उगतेपणी बरयलोलें आहा. कोणाक आनीक म्हणूं नाका हो तियागो कितें उलयता काय म्हणून, ओर देव आमकां अशें करता काय म्हणून. हिंगा आमी सगळें बोल काटाय देवा गेल्यार कोटा उडयताय. देवान आमकां अशें करपाचें, देवान आमकां हें कित्याक फावो केलें? भुरगेचपणी म्हज्या घोवाक तुवें कित्याक व्हेलूय? भुरगेचपणी पणी म्हजे धुवेक तुवें सुसायड करून कित्याक व्हेली? ओर म्हज्या पुताक तुवें मोटरसायकलीचो एक्सिडेंट करून कित्याक मारलो? हीं सगळीं फोकाणां जावन गेल्यांत कातोलिकांक. फोकाणां, हे कातोलीक म्हणटा ते फोकाणाचे कातोलीक. गोंयांत हें सगळें घरांनी एक एक कातोलिकाचे मदें हें फोकाण सारकें वसता. आनीक तियात्रिस्त, कांतोरिस्त आनीक कॉमेडियन तें अदी चड करून दाखयताय. ती सारकें बरोवन बरो मसालो मान, बरें म्युजीक मान, बरी सिनेरी गान, बरें न्हेसोन, बरें मेकअप करून सारकें लोकांक बरी टॅबलेट दिताय विकाची. ही सगळी विकाची टॅबलेट. कांतरां त्या कित्याक मारलो तो देवा बोले गेलो, ताका देवा गरज आसलोली, आनी सगळें सगळें फोकाणां. देव कोणा मान आपल्या बोले ना. हें सगळें माय पायक बोट दाखोवपाचें. तुमी देवा बोट दाखयताय, देवा गुन्यांवकारी कोताय, देवा सकला उडयताय, देवा गरज पडली म्हणटाय मनशाची. कितें करूंक? स्वर्गार काम करूं. जेजून सांगलां संवसाराक म्हजी खबर परगोटाय, हें कोण सांगना. तुमी तियात्र काण, कॉमेडी काण, कांतर काण तुमी परगोट्टाय, कितें देंवसरा गेलें? ही पळय देवागे कांतर पडे कोण लोक कोता, देवागे देखून कांतर पळय येयलें. ही कोणाची जावं ती, सांतांची, सायबिणीची, ओर मातयेची, झाडपाल्याची, ओर कोणाची, हुरसाची, कोणाची पड कांतर येयलें सोड फोकाणां. ती देवागे कांतर न्ही, फोकाणां कांतर ती. ते एक एक देवागे पडे कांतर कोण मुट्टाय, वो बरो वर्शीप सिंगर, वो बरो देवाचें कांतर काडटा, एका न्ही दुसरी कांतर कांय सोड फोकाणां कांतर ती. ती तुमकां इफेर्न व्हरपाची, तुमगे गोऱ्यापेचेर वायट उडोवपाची, जिवितान जिते आसतना इफेर्न व्हरपा खबर सोड. तें पयस पडलें. तुमी जिते आसतना भोगून इफेर्न तुमी संवसारां भोगताय. उंड्याचो कुडको घेतल्या उपरांत ताज्या भितर सोयतान रिगलो. फाल्यां कंटिन्यू करचें. Thank you Holy Spirit. आमेन. रोजार करया. जेजूच्या नांवान बापा हांव हें मागणें करता तुका. मारियो आनीक ताजे फामिलीक, फ्रांस्किना फेरांव आनीक तिजे फामिलीक, जॅकलीन आनीक ताचे फामिलीक, तेवदोमिरा रोशा आनीक तिचे फामिलीक, कोलेत आनीक ताजे फामिलीक, जॉन्सी आनीक ताजे फामिलीक, सुकोर आनीक ताजे फामिलीक, जेसी आनीक ताजे फामिलीक, हेनरी आनीक ताजे फामिलीक, पियादाद वाज आनीक तिचे फामिलीक, मोरियाण आनीक तिजे फामिलीक, जिपोट आनीक ताजे फामिलीक, जोखी आनीक ताजे फामिलीक, क्रिस आनीक ताजे फामिलीक, तशेंच यूट्यूब लायव आसा ताका आनीक ताजे फामिलीक सगल्यांक तूं बरे भाशेन दवर. आनीक कोण एकलो यूट्यूबाचेर लायव येयला ताका तांचे फामिलीक तूं बरे भाशेन दवर. सगल्यांचीं कामां तूं करून दी, सगल्यांची चिंतना शांती पावय. तशेंच ताका वयतना येतना सगल्यांची दुयेंसां तूं बरीं कर, तांकां सांबाळून दवर. तुजी आंज बडवे धाडून तांकां एक्सिडेंट जावन मरपाची तातूंतली तांकां तूं निवार आनी सगळे आकांतांतुली ती मरपाची तातूंतली तांकां तूं निवार. आनीक तांकां सगळ्यांक कोवीड पिडेंतली पयस दवर, तांकां राखून आनीक कोवीड पिडेंतली सांबाळून दवर. तशेंच ज्या घरांतले मेंबर पळय काम करतात तांकां प्रमोशन दी, तांचो पोस्ट वाडय. आनीक जी मेंबरां घरांतलीं नवें काम सोदतात तांकां जायत्या पगाराचें व्हडले कंपनींत काम फावो कर. तशेंच जे बेकार आसात कोवीड पिडेक लागून काम गेलां, काडून धाडल्यात ऑर लिवेर धाडल्यात तांकां तांचो पोस्ट वाडोवन पगार वाडोवन तांकां बेगिनूच तांचें तूं काम परतून चालू कर. तशेंच दुयेंस, अल्सराचें दुयेंस, बिंडाचें दुयेंस, जोऱ्याचें दुयेंस, kidney failure, lungs failure, pancreas failure, diabetic, cholesterol, high blood pressure, low blood pressure, तकलेन सुडलें ती, पिशीं जालें ती, आवट जालें ती, मेंटल जालें ती, हीं सगळीं दुयेंसां तांची तूं बरी कर आनीक सगल्यांची चिंतना तूं शांती पावय. हीं सगळीं अजापां जण एकलो घरांतलो मेंबर आपल्याच्या जिवितांत जालां तें पळोवन तीं सगळीं पवित्र जावपाकूय तूं तुजी कृपाय तांकां फावो कर. ही सगळीं मागणी हांव तुका करता सर्गीच्या बापा, तुज्या एकल्याची चोडा मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन.